आणि ही पालखी परिक्रमा जी आसा ही 28 तारखेच्यान सुरू जातली. ही बद्द 8 नोव्हेंबर म्हणजे आदले दिसा प्रकट दिनाच्या आदले दिसा ह्या स्वामी समर्थ मठान पावतली. आणि पेडणे आणि बार्देस तालुक्या हे सबंद तालुक्याची एक परिक्रमा जी आसा हे पालखी उत्सवाचो आमचे मित्र प्रणव परब हाका अध्यक्ष केल्ले आसा. तशेंच आमचे रितेश आसा, उपाध्यक्ष आमचो मयूर आसा, तशेंच समर्थन संघटनेचे सगळे सदस्य आसा, बाकी स्वामी समर्थ परिवार मठाचे सगळे सदस्य आसा. हांव ह्या पेडणे आणि बार्देस तालुक्याचे प्रमुख पालखी प्रमुख अध्यक्ष जे आसा प्रणव परब हे थोडक्यात तुमकां म्हायती दितली की पालखी कशी वयतली. आपसाचो सगळो कंप्लीट करतले आनी राती बोडगिणी आमी 8 पावतले आनी मागीर गिरी आमी मुक्काम आसतलो रातचो. नेक्स्ट डे आमी भायर सरतले. तशेंच गिरीची देवळां करून, सांगोर्डा करून, पर्वरी खापरेश्वर बी करून आमी सायपेच्या पिलेन बी करतले सगळे आनी आमी बेती वयतले आमी स्वामी समर्थ मठान थंयच्यान करतले आनी निर्ला मागीर रातचो आमचो मुक्काम आसतलो. निर्लाचो मुक्काम जाल्या उपरांत आमी कांदोळे वचून नेक्स्ट डे कांदोळे कलंगूट हे करून आमी नागवे महाप्रसाद जातलो. नागवेचो महाप्रसाद केल्या उपरांत नेक्स्ट आमचे आसतले पळय ते आमी पर्रा बी करून काणक्या वेर्ल्या बी करतले आनी रातचो वेर्ल्या आमचो मुक्काम जातलो. वेर्लेचो मुक्काम जाल्या उपरांत नेक्स्ट डे आमी परत भायर काडटले. आमी थंयच्यान अंजुना सायडीन येतले. आरपोरा बी सगळे करून अंजुना करून आमी कायसुवा करतले. बाद्यांतल्यान आमी वाडी आमचो शिवोले वाडी आमचो मुक्काम जातलो रातचो. नेक्स्ट डे आमी तशेंच आसगांवा कंप्लीट करून शिवोले गोल हांगासर हे आसतलो आमचो महाप्रसाद. थंयच्यान आमी तशेंच मान्नेच्यान वचोन परत कुचेली बी आमी करून सडयांतल्यान आमी परत रिटर्न शिवोले येतले आनी सांजचो आमचो हांगासर कोर्तावाडा बावळवाडा हांगासर ह्या मुक्काम जातलो सिद्धेश्वर देवळांत. आनी तशेंच आमी त्या नेक्स्ट डे जो आसतलो जो पालखेचो 12 दीस 12वो दीस आसतलो त्या दिसा आमी सकाळी भायर सरचे ना. दनपारां आमी भायर सरतले आनी मागीर आमी दांड्या वयल्यान गुड्यांतल्यान कंप्लीट करून आमी 8 तारखेक स्वामी समर्थ परिवार मठ आमच्या मठान हांगासर परत 8 तारखेक आमी पावतले आनी दुसऱ्या दिसा प्रकट दिन आमी साजरो करता. तेच्या आदल्या दिसा आमी रातची परत हांगासर पालखी पावता. सो हांव सगळ्या भक्तांकडे मागता, स्वामी भक्तांकडे मागता आनी जे आमचे कोण वाटेर आमच्या पालखे खातीर रावता वाट पळयता तेंचे कडेन मागता की सगळ्यांनी देवळान मातशें जाता तितले एकठांय जावचे. कोणीच अशें जाता तितली ट्राय करपाची की आपल्या देवळान वचून दर्शन घेवप. कारण आमी वाटेर जशी पालखी थांबयता पळय जितली आमी चड जाग्यार रावता तितलो फुडलो टायमींग चुकता. सो अंदू आमी पालखी वाटेर खंयच थांबोवचे ना. घराघरांनी अशें पर्सनली कोणाकूच थांबोवचे ना. जर देवूळ लागीं ना जाल्यार मातशें एक घायेक घरा. नमस्कार, श्री स्वामी समर्थ. हांव निलेश वेर्णेकर, स्वामी समर्थ मठाचो संस्थापक तसोच अध्यक्ष. आज ही प्रेस घेवपाचें मुख्य कारण म्हणजे जाली सातत्यान 13 वर्सां जाली शिवोले स्वामी समर्थ मठांतसून पालखी उत्सव. हो उत्सव हो पेडणे तालुक्या सबंद पेडणे तालुक्या आनी बार्देस तालुक्यात 2 तालुक्यान हो पालखी उत्सव स्वामींची पालखी सबंद जितली देवळां आसा मंदिरां आसा त्या मंदिरांनी स्वामीची पालखी थंय वयता. जवळ जवळ आता 13 वर्सां जाली. 12 वर्सां सोंपोन 13वें वर्स सुरू हे पालखेची. पूण वयशे जाल्यार जेन्ना स्टार्ट केल्ली तेन्ना पालखेचो उत्सव म्हणटा तो एका दिसाचो केल्लो सुरवात. त्या नंतर दुसरी पालखी येता म्हणसर 2 दिसाचो जालो. असो करता करता म्हणटा 8 दिवस जाले, 8 दीस लागले. आनी ह्या यंदाच्या वर्षी म्हाका दिसता 12 दीस आमी ही स्वामींची पालखी सबंद बार्देस आनी पेडणे तालुक्यान 12 दीस भोंवता. 9 नोव्हेंबर शिवोले स्वामी समर्थ प्रगट जाल्लो दीस 2000. त्या दिसासून ह्या स्वामी समर्थ मठान सातत्यान अशे कार्यक्रम म्हणून सांग, महाप्रसाद म्हणून सांग, आरत्यो म्हणून सांग, हे असो एक शिवोलेन माहोल जाल्लो आसा की सबंद गोंयचे भावीक भक्त ह्या शिवोले स्वामी समर्थ मठान येता. आनी शिवोलेचो स्वामी समर्थ मठ म्हणजे एक असो जाला की आपलो घरचो मठ कसो. आनी इथे हांगा पळय इतले भक्त उपस्थिती लायता. हांगा नवसाचो स्वामी म्हणटा तसो हो जाल्लो आसा. स्वामी समर्थ शिवोले हो नवसाचो म्हणजे तुमची इच्छा मनकामना कितें भक्त घेवन येता तेंची संपूर्ण पूर्ण जाता. आनी गोंय भरूच न्हू जाल्यार आमच्या गोंया राज्यान लागीं कर्नाटका कारवार आसा,
इकडे महाराष्ट्रात शिरोडा वेंगुर्ला आसा थंयसून सुद्धा भक्त ह्या स्वामी समर्थ मठान येता आनी हे प्रकट दिन 9 नोव्हेंबर ह्या दिसा हांगा सकाळी सगळे पूजन जाल्या नंतर हांगा खास करून ह्या स्वामी समर्थ मठाचे बांदकामाक लागून हांगा देणगी कुपन हे थोडेशे दवरलेले आसा आनी एट्रॅक्टिव्ह अशे प्रायजीस आसा हांगा जवळ जवळ 5 4 व्हिलरी आसा एक तितून रिक्षा आसा अश्यो 6 गाडयो आसा आनी 4 फसिनो गाडयो जवळ सगळ्यो ह्यो 10 प्रायजीस आसा हे लॉटरी आमी गेल्या वर्सासान सुरू केल्ली आसा आनी गेल्या वर्सा आमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळो भक्तांचो ह्या वर्सा हांव मागता की तुमचो आशिर्वाद तुमचो तेंको आमकां ह्या स्वामी समर्थ परिवार मठाक लाभचो आनी ज्यो लॉटरी आमी धरल्या ह्या बांदकामाच्या रुपान ह्या वर्सा जो पालखी उत्सव जातलो तो वर्साच्या पेक्षा ऑलमोस्ट डबल जाल्लो आसा लास्ट इयर जो आमी केल्लो त्याच्या पेक्षा अंदू डबल जाल्लो आसा आनी लोकांचो जो प्रतिसाद आसा तो आमचो दिसान दीस वाडत आसा आमी ह्या वर्सा 300 देवळां क्रॉस केल्ली आसा आनी 300 देवळां क्रॉस करून आमी रूट फायनल केल्या उपरांत पासून अजून आमकां लोकांचे फोन येता की आमचे देवूळ एड करा पूण ह्या वर्सा आमी जाता तितली आमी हे करून ट्राय करून सगळीं आमी देवळां भितर एकोमोडेट करपाची ट्राय केल्ली आसा पहिल्या दिसा जो आमचो रूट आसतलो तो आमी जो वर्ष पद्दती प्रमाणे चोपड्याच्यान स्टार्ट करतले आमी स्वामी समर्थ मठांतल्यान हांगाच्यान स्टार्ट करतले तशेंच चोपड्या वचून मागीर मोरजी मार्गे मोरजी करून आश्व्या करून जुनशे वयल्यान हरमला वयतले हरमला महाप्रसाद जातलो दनपारां त्याच्या मागीर आमी पालये गांवांत वयतले हरमलची सगळीं देवळां कंप्लीट करून पालये गांवांत वयतले केरी गांव करतले आनी मागीर भालकाजन हांगासर महाप्रसाद आसतलो रातचो आनी मागीर रात्रीचो मुक्काम भालकाजन आसतलो नेक्स्ट डे आमी कोरगांवच्यान भायर सरतले कोरगांव करतले आमी कमलेश्वर देवळा कडल्यान थंयच्यान करून मागीर देवसू करून कोनाडी करून तशेंच आमी पेडण्या वचून महाप्रसाद आसतलो पेडण्याच्यान मागीर परत आमी महाप्रसाद करून जे भायर सरता तो आमी अंदू आमचो रूट एक्सटेंड जाल्लो आसा तोरशा पर्यंत गेल्लो आसा म्हणजे जे वाटेर सगळीं मेळटा ती देवळां करून तोरशा वचून आमी थंयच्यान येवन खाजणे बी करून रात्री आमी वारखण हांगा स्टे आसतलो वारखणचो स्टे जाल्या उपरांत आमी नेक्स्ट डे भायर सरता नागजर हसापूर मेरेन वचून आमी परत येता आनी धारगळ हांगाच्यान येवन वळप्या महाप्रसाद जातलो वळप्याचो महाप्रसाद जाल्या उपरांत आमी मालप्या करता मुळवीर आनी परत विरलोड्याच्यान भोंवन ही पालखी परत तुये गांवांत येता तुये गांवांत रातचो स्टे आसतलो सटी देवी कडेन थंयच्यान ही पालखी परत भायडाच्या भायर मार्गे कोरगांव पेटेचा वाडा करून मांद्रे गांवांत परत येता मांद्र्याची आमी देवळां पयल्या दिसाची करून ना एकूच करता आमी ती आमी त्या दिसा 31 तारखेक आमी फूल कंप्लीट करतले कवर करून मांद्र्या करून मांद्र्या महाप्रसाद जातलो आस्कावड्यार तो करून मागीर आमी परत पारशा मार्गे वचोन पेटेच्या वाडा करून पारशा मार्गे राती सातेरी देवळान आमचो मुक्काम आसतलो महाप्रसाद जातलो तशेंच 1 तारखेक सकाळी उठून आमी आगरवाडीची 2 देवळां करून परत शिवोले पावतले आमी हांगाच्यान मठा कडल्यान क्रॉस जावन तारी वयल्यान स्टार्ट करून ओशेल मार्गे आमी कामुर्ले बी हे करून चिखले मागीर करून महाप्रसाद करून सांजचो जो रूट आसा आमचो तो मागीर करासवाड हायवेक वयतले आमी हायवेच्यान कोलवाळे वचून कोलवाळेच्यान तशेंच थिवी काडून हांगासर कांसा बोर्ड बी काडून राती शिरसय जे रेल्वे स्टेशना कडेन आमचे मुक्काम जातलो थंयसर तो करून नेक्स्ट डे आमी परत तशेंच त्याच मार्गे थिवीन माडेला सायडीच्यान येवन करासवाड्या आसतले आमी करासवाड्याच्यान येवन आमी साईनगर अल्टोनाचें देवूळ आसा साई मंदीर थंयसर आमी त्या दिसा आमी बेगीन मुक्काम करपाचे आसा कारण त्या दिसा तुळशीचें लग्न आसा सो आमचे सेवेकरी आनी सगळे भक्तांकूय तुळशीच्या लग्नाक वयचे आसतले सो आमी बेगीन दनपारां